अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी 1 फेब्रुवारीक संसदेत 2026-2027 वर्साचो 53.47 लाख कोटी रुपयाचो केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर केलो. हातूंत मुळाव्या साधन सुविधांचो विस्तार, संरक्षण आधुनिकीकरण, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सच्या फुडारपणाखाला आणि घरगुती उत्पादनांक प्राधान्य दिवन बाजारातल्या अस्थिरतायेक मदीं अर्थीक शिस्त तिगोवन दवरपाच्या नदरेंतल्यान भर दिला. हे सगळें करताना केंद्र सरकारान फुडल्या अर्थीक वर्सात सुमार 60% अर्थीक वाड करपाचो अदमास काडला. केंद्रीय अर्थसंकल्पाचो गोंयाक कसो फायदो जातलो, नेमक्या खंयच्या मळा खातीर केंद्रीय अर्थसंकल्पाचो लाव पावतलो हाची सविस्तार खोलायेन म्हायती जाणून घेवपा खातीर आयज आमी ही केंद्रीय अर्थसंकल्पा विशींची विस्कटावणी करपी कार्यावळ तुमच्या मुखार घेवन आयल्यात. आयज आमच्या वांगडा आसात गोवा चेंबर्स ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीचे माजी अध्यक्ष तशेंच अर्थीक मळावेले जाणकार मानेस्त मांगिरीश पै रायकर सर. नमस्कार सर, तुमकां पणजी आकाशवाणी केंद्राच्या ह्या केंद्रीय अर्थसंकल्पाचेर आधारीत खाशेल्या कार्यावळीत येवकार. उपकार तुमच्या आपयल्या बद्दल म्हाका. सर, म्हजो तुमकां पयलो प्रस्न आसा की गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीचो एक म्हालगडो म्हूण ह्या वर्साच्या केंद्रीय अर्थसंकल्पातल्या डीएनएक तुमी कशें कॅरेक्टरायज करता आनी हो अर्थसंकल्प कॉन्सॉलिडेटेड अर्थसंकल्प काय विकसीत भारताच्या नदरेंतल्यान भरभराट करपी अर्थसंकल्प? पहिली गोष्ट म्हणजे अर्थमंत्री भौमानेस्त निर्मला सीतारामनजी हांणी हो नवो आपलो अर्थसंकल्प सादर केला. हो एका तरेन रिकॉर्ड जावन आसा, कित्याक बायलो मनीस एका फाटोफाट सादर करपी, कित्याक हाजे पयलीं इंदिरा गांधीन सादर केल्लो आसा, पूण हो सेगीत फावट तांणी सादर केल्लो आसा. आनी सुरवाती पासून आमी म्हणटा की अर्थसंकल्प कशा रितीन आनी कित्या खातीर आनी कितें तातूंतल्यान भायर सरतलें, कित्याक ह्या ताजे पोतयेन कितें कितें दडिल्लें आसा हें जाणा जावपाची प्रत्येकाक उत्सुकता ही जाताच जाता. पण एक आमी पळयलां की फाटल्या 8 वर्सां हळू पावलां मारीत भारत आज 4थी लार्जस्ट इकॉनॉमी जाल्ली आसा. आनी त्याच दृश्टीन आमी जर फुडें वचत जाल्यार ती दुसरी जावपाक वेळ लागचो ना, हें तितलेंच खरें. तर आज जो अर्थसंकल्प भौमानेस्त अर्थमंत्र्यांनी सादर केला तातूंतल्यान जर आमी पळयत जाल्यार बजेट म्हणजे कितें, तर अर्थसंकल्प म्हणजे येणावळ आनी तातूंतल्यान खर्च कसो करप आनी खंयच्या सॅक्टराक खर्च करप. पयशे जर भितर आयले जाल्यार खर्च करपाक सरकाराक वाव मेळटा. आतां हें सगळें जाणा जावपाक आमी एक फाटल्यान वचचें पडटलें, कित्याक आज सगळे पळय टॅक्स आसा जाच्या वरवीं आमकां पयशे भितर येता ते सबस्यूम जावन एक जीएसटी जाल्लें आसा. आनी जीएसटी इन्कम वर्सान वर्स वाडत गेला आनी अर्थमंत्र्यांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे 6.2% इन्क्रीज जाल्ली आसा. 1.93 लाख करोडाचेर ती पाविल्ली आसा. आनी त्या खातीर आमी आज ह्या घडयेक बरेच स्ट्रॉंग इकॉनॉमी, वाडिल्ली जीडीपी हें सगळें आमकां पळोवंक मेळटा. गोंयचे नदरेन पळयल्यार हो अर्थसंकल्प आमच्या राज्याच्या पर्यटनाक, उद्देगीक गरजांक सक्षम करपी अर्थसंकल्प आसा काय हो अर्थसंकल्प राष्ट्रीय उत्पादन केंद्राचेर चड लक्ष केंद्रीत करता? सर, एक जर पळयत आमी जाल्यार अर्थसंकल्प जो आसा हो पुराय भारत देशा खातीर आसा. आमचे कडेन 29 स्टेट्स आसा, त्या भायर युनियन टेरिटरीज आसा. सगळ्यांक कितें नाल्यार कितें हातूंतल्यान फावो जाता. आतां तुमी पळयलां आसतलें की अर्थमंत्र्यांनी जेन्ना सादर केलो हो अर्थसंकल्प तेन्ना तांणी म्हळें की 3 कर्तव्यां आपल्याक पार करपाचीं आसा ह्या अर्थसंकल्पांतल्यान. आनी तातूंतलें एक कर्तव्य कितें आसा तर रिसोर्स पळय आसा न्ही ते सगळ्या 140 कोटी भारतीयांक पावोवपाक जाय विथ सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आनी कंप्लिटींग द एस्पिरेशन्स ऑफ अ कॉमन मॅन. म्हणजे लोकांची पळय कितें जी एक हें आसा म्हणजे अपेक्षा आसा ती पुराय करपा खातीर प्रत्येक मनशाक ती पावो जाल्ली जाय. म्हणटकीर हाजो अर्थ असो आसा की आमच्या स्टेटीक ताजो रिसोर्साचो जो पळय तांणी सांगला तो आमकां फावो जातलोच, पण तातूंतले कसो फावो करून घेवचो हें आमच्या सरकाराचेर निर्भर जाता. प्रत्येक गोष्टी कितें आसा की प्रत्येक सॅक्टराक पयशे एलोकेट जाल्ले आसता, तर त्या एलोकेशनांतल्यान आमकां कितले हांगा येवंक शकता. आनी आतां तुमी पळयल्लें आसतलें, तुमी जर गोंयचेर एक नजर घाली जाल्यार आमकां नवे रस्ते, नवे ब्रीज, नवो एअरपोर्ट, पोर्ट एक्सपान्शन, रेल्वे एक्सपान्शन, अशें कितल्यो जायत्यो गोश्टी आमी पळोवंक शकता.
त्या भायर टुरिजमाचेर पळय हे लोक येता तांची सुविधा करपा खातीर जायत्यो गोश्टी तांणी केल्ल्यो आसा आनी इतलेंच न्ही तर इंडस्ट्रियल इस्टेट डेव्हलपमेंट केलें आसा. अशें विंगड क्षेत्रांत सरकारान पावलां मारिल्लीं आसा आनी हे सगळे डबल इंजीन सरकार जाल्ल्या कारणान सेंट्रल आनी स्टेट ह्या दोगांच्या पालवान ह्यो गोश्टी घडटात. तर आतां आमी जर पळयत जाल्यार सेंट्रलाचो जर आमकां सपोर्ट नाशिल्लो जाल्यार इतल्यो गोश्टी घडूंक पावच्योच नाशिल्ल्यो. तर ह्या हाजे वयल्यान आमकां कळटा की प्रत्येक आमची जर सॅक्टर घेतलो जाल्यार त्या सॅक्टराक सेंटरा कडल्यान आमकां पालव मेळत आयिल्लो आसा आनी हाजे फुडेंय मेळटलो हातूंत दुबाव ना. म्हणटकीर हाजे वरवीं आमच्या माणकुल्या गोंयाक ताजो फायदो जावन तातूंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जातलें, इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप जातलें आनी तें डेव्हलपमेंटाक पोशक अशें जातलें. कित्याक आमचें हें जें पळय आसा न्ही तें नैसर्गीक सौंदर्य जें आसा तें इको फ्रेगायल तें सांबाळून दवरचें पडटा. म्हणजे ताका थंय पोल्युशन मागीर हेजार्डस इंडस्ट्री ह्यो कोता येना आनी तें सगळें सांबाळटा आसतनाय आमकां डेव्हलपमेंट करचो गरज आसा. विकास हो करूंकूच जाय. तर विकास खंयच्या दृश्टीन करचो हें आमी टुरिजमाच्या माध्यमांतल्यान करूंक शकता. तर टुरिजम फुडें व्हरपा खातीर सरकारान खुबश्यो मोख दवरिल्ले आसा तातूंत आनी तांतल्या भितर एक म्हणजे कितें की आमची स्पिरिच्युअल टुरिजम हें डेव्हलप करपाक गोंयांत एक व्हडली संद आसा. आतां एक तुमकां एग्जाम्पल दिता हांव. फोंड्या सारक्या म्हालान 10-15 देवळां बरीं म्हणजे नामनेचीं देवळां आसा जंय ट्युरिस्ट गर्दी करतात. तर ह्या देवळांची एक ट्रेल करीत जर जाल्यार स्पिरिच्युअल टुरिजम आमच्यांनी डेव्हलप करपाक जाता आनी हाजो फायदो आमच्या स्टेटीक घेवंक जाय. सर, या अर्थसंकल्पात सैम राखून शाश्वत उदरगत करप तशेंच पुरातत्व महत्व आशिल्ली दायज थळां सांबाळपाचेर चड फोकस दिला. तुमी आत्तां सांगलें आमकां, तेचेरूच म्हजो फुडलो एक्चुअली प्रश्न आसा. अशा वेळार गोंयचो पर्यटन उद्देग ह्या विशिश्ट केंद्रीय निधीचो फायदो घेवन टिपिकल सन अँड सँड जी मेंटॅलिटी आमची आजून आसा, म्हणजे तेतून आतां स्पिरिच्युअल येयल्या, स्पोर्ट्स येयल्या, पण ही जी टिपिकल मेंटॅलिटी आसा तेतूनसून भायर कसो येवंक शकता? आतां तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार आमचें गोंय म्हणटा पळय तें बायोडायवर्सिटीन सामकें नटिल्लें अशें आसा. कित्याक आमचें एका वटेन घाट सेक्शन आसा आनी थंय आमच्यो विविध प्रकारच्यो बायोडायवर्सिटी म्हणजे तरेतरेची फुलपाखरां म्हणा किंवा तरेतरेच्यो हाज्यो जाती आसा, शेवण्याच्यो, बर्ड वॉचिंग अशें खुबशें आसा. मागीर मावंटन ट्रेल करपाक जाता. तर आमचें रुरल टुरिजम हातूंतल्यान डेव्हलप करपाक जाता. आनी हें जर करीत न्ही जाल्यार गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक जे आसा पळय तांकां होम स्टे हें डेव्हलप करून तांकां थंय फायदो जावं येता. आनी इतलेंच न्ही तर तांकांय एक एक्सपोजर मेळटलें की आतां कितें जालां, आतां सगळें ऑनलायन बुकींग जालां आनी ऑनलायन बुकींग जाल्ल्या कारणान तांकां थंय जेन्ना पळय नॅटार आमी घालता की बाबा अमूक अमूक गांवान हें अमूक आसा किंवा एक देवूळ उदकान आसा अशें सावयवेरें जशें आसा तें आमी जर ताजे वरवीं आमी दाखयलें जाल्यार लोक थंय येवन अरे बा कितें आसा तें आमकां दाखय. कोण तरी थंय सांगपी मेळूंक जाय ताका, कोण तरी दाखोवंक व्हरपी मेळूंक जाय ताका. अशे तरेन आमच्या त्या गांवगिऱ्या वाठारांत ते भुरगे आसा तांकांय एक काम मेळटलें, ट्रान्सपोर्टाक काम मेळटलें. त्या गांवची इकॉनॉमी ऑटोमॅटीक सुदारतली. कित्याक ते थंय पावले म्हणटकीर कितें तरी रेस्टॉरंटान वतात, कितें तरी एक हँडिक्राफ्ट आसत जाल्यार त्या गांवचे ते घेतात. अशे तरेतरेचे विंगड वतीन जर पळयत जाल्यार इकॉनॉमी डेव्हलप जावपाक वेळ लागना मागीर. म्हणून आमी गांवगिऱ्या वाठारा बद्दल लक्ष दिवप खूब गरजेचें आसा. नुस्तेमारी विशीं ड्युटी फ्री प्रोविजन्स तशेंच काजू आनी नाल्ल सारकिल्या पिकांक आदार दिवपाच्या केंद्रीय अर्थसंकल्पीय तरतुदींचो गोंयाक खास करून गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठाराक कसो फायदो जातलो आणि गोंयच्या गांवगिऱ्या अर्थवेवस्थेचो हातून कसो म्हणजे उदरगत कशा पद्दतीन जातली? हें एक सामकें म्हत्वाचें हें आसा, गरजेचें आसा. कित्याक तर फाटल्या 2-3 वर्सांनी आमी जर पळयत 2-4 वर्सांनी जाल्यार नाल्लाचें पीक किंवा काजूचें पीक हें मातशें उतरणेच्या हाजेर आसा, कमी जायत आसा. तर हें वाडोवपा खातीर आतां सरकारान जायत्यो स्किमी ताजेर डिक्लेअर केल्ल्यो आसा. सेंट्रल गव्हर्मेंटान, स्टेट गव्हर्मेंटाच्योय बी आसा. पर हेक्टर अमके पयशे तुमी लागवड करीत जाल्यार हें सगळें आसा खरें. पण तें शेतकऱ्या मेरेन पावून तांकां एक मोटिवेशन करपाक जाय, उत्साहीत करपाक जाय की बाबा तुमी हातूंत पार्टिसिपेट जावपाक जाय, हातूंत तुमी फायदो घेवपाक जाय. आनी फायदो जर घेतलो जाल्यार
मागीर फुडार तुमचोच बरो जातलो आनी तांणी केला त्या प्रमाणे ताका मार्केटी लिंकेज केल्या. तर हें सगळें करता आसतना म्हाका दिसता आमच्या गोंयाक ह्या पिकां वाडोवपा खातीर खूबच फायदो जातलो. अर्थसंकल्पात ICMAI सारकिल्या व्यावसायिक संस्था वरवीं कॉर्पोरेट मित्राच्या कॅडराक सरकारान चालीक लायला. हाका लागून MSME कॉम्प्लायन्सच्या बाबतींत कशी मदत जातली आनी हे फाटभुंयेर गोंयचे जे आमचे उद्देगीक मळ आसा ताका कसो लाव जातलो? MSME म्हणजे तुमकां खबर आसतली सूक्ष्म, लघु आनी मध्यम. आतां सूक्ष्म म्हणजे मायक्रो, ते बाबडे सादे सिंगल हँडेड काम करपी आनी किंवा 1-2-4 लोक कामाक लावन तांच्या बरोबर काम करपी, निकतेच भितर सरिल्ले, तांकां सगळी म्हायती नासता. म्हणजे विविध विंगड पळय जे हें आसा, लायसन्सां म्हणा किंवा रेजिस्ट्रेशनां करपाची आसता किंवा बेनिफिट्स आसता गव्हर्मेंटाचे किंवा हे आमचे टॅक्स रिटर्न्स भरपाचे आसता, हातूंत खुबश्या वेळार तांकां मातशी कठिनाई येता आनी तांकां सारकी बुद्द दिवपी लोक मेळना आनी ताका लागून तांकां फसयल्ले गेले वता किंवा ते फाटल्यान उरता, जाचे वरवीं तांकां पेनल्टी किंवा बाकीचे ते फेस करचे पडटा. ही एक सुंदर स्कीम आसा. कॉर्पोरेट मित्र म्हणजे कितें, ते गायड करतले, मेंटर कशे हांकां बारीक उद्योग आसा तांकां मेंटर करपा खातीर. ही खरीच लुकतुबायेची कौतूक करपा सारकी स्कीम आसा आनी हाजो फायदो जरूर ल्हान सूक्ष्म मायक्रो पळय जे युनिट आसा तांकां जरूर जातलो. त्याच बरोबर स्मॉल म्हणजे लघु उद्योग जे आसा तांकांय हाजो फायदो जातलो. कित्याक एक वेळा कितें जाता, सूक्ष्म आसा तो लघु जावपाच्या मार्गार आसता, लघु आसा तो मध्यमाच्या मार्गार आसता. तर ह्या जेन्ना पळय ग्रोथ पॅटर्न जाता तेन्ना ते मातशे हडबडटात. कित्या खातीर तर तांकां बाबा फुडें वतना आपणें कितें आतां करूंक जाय, कशें आपणें स्टेप्स घेवंक जाय, फायनान्स कशें अरेंज करूंक जाय आनी कितें रेजिस्ट्रेशनां म्हाका जाय, हें सगळें पळय कितें आसा ती समजून घेवपाची एक गरज आसता. आनी ताका लागून आयदर तूं मागीर एका कन्सल्टंटा कडेन वता जाका स्वताकूच नॉलेज कमी आसता, पण हे कॉर्पोरेट मित्र जे आसता ते ह्या माटवा पयलींच्यान गेल्ले लोक आसा आनी तांकां ही सगळी म्हायती आसा आनी ते बऱ्या रितीन ह्या लोकांक गायड करूंक शकता. आनी म्हाका दिसता ही एक खरीच वेलकम स्कीम आसा. सो आयकर कायदो 2025 गोंयच्या उद्देजकांक कॉम्प्लायन्स उणो करपा खातीर खऱ्या अर्थान कसो फायदो जातलो? हो एक अति म्हत्वाचो प्रश्न. कित्याक प्रत्येकाक दिसता की म्हजो इन्कम पळय भितर येता तो सगळोच म्हजे कडेन उरचो. तो जर भायर वचपाचो जालो जाल्यार मागीर मातशें हें जावंक लागता. पण एक बऱ्याची गोश्ट म्हणजे कितें आसा, आतां नवो टॅक्स कोड ऑपरेशनल जातलो फ्रॉम 1 एप्रील 2026. हो जेन्ना जातलो तेन्ना तातूंत सगळ्यो सोंपेपणी पळय आसा त्यो तांणी भितर आस्पाव केला. आनी तातूंत आस्पाव करतना तांणी कितें सांगलां की जे पळय फॉर्म्स आसा IRS रिटर्न्स म्हणा, ते फॉर्म सामके सिम्प्लिफायड केल्या, म्हणजे तुमकां कन्सल्टंट बी कोण लागचो ना, तुमीच ते सगळे भरूंक शकतले. आनी ताजी डेटी तांणी सारके स्पेसिफाय केल्या. ज्यो पळय सिंगल इन्कम आसा म्हणजे कोण स्वता इन्कम करपी आसा ताका आनी ऑडिट बी लागना, ताका 31 जुलय पर्यंत आसा. आनी जाका ऑडिट लागता ताका 31 ऑगस्ट पर्यंत आसा. आनी जाका पळय कंपनी आसा आनी ऑडिट लागता ताका सप्टेंबर पर्यंत आसा. तर अशेच रितीन तांणी सारकी ती हें स्टेप बाय स्टेप तांणी हें दवरिल्लें आसा. आनी तें फायल करपाक ऑनलायन वचून तुमी फायल करूंक शकता, सामकी सोंपेपणी आसा. दुसरें म्हणजे आतां जर तुमी सगळो जर हिशोब काडलो जाल्यार 12 लाख पर्यंत, पयलीं 7 लाख आशिल्ले, आतां 12 लाख पर्यंत थंय तुमकां एक्झॅम्पशन मेळटलें. आनी ताजे भायर बाकीचेय बारीक कितें आसतलें, पण 12 लाख पर्यंत तुमकां नेट पयलीं क्लियर हें मेळटलें. तर तुमचो इन्कम जर 12 लाख पर्यंत आसा जाल्यार तुमकां कांयच भरपाची गरज नासता. त्याच बरोबर आमच्या गोंया खातीर हें आतां मुद्दम सांगन दिसता म्हाका, कित्याक आमच्या गोंयचे युनिफॉर्म सिवील कोड हो लागू आशिल्ल्या कारणान गोंयान पळय जे जल्मल्या आनी गोंयान जे लग्न जाल्या तांकां 5A हें बेनिफीट मेळूंक शकता. आनी तुमी जेन्ना इन्कम टॅक्स रिटर्न भरतात तेन्ना थंय 5A म्हणून एक कॉलम आसा, थंय तुमचो पळय इन्कम आसा
तो डिवायड जाता 50-50%. म्हणजे तुम्ही जर एक 100 रुपया जोडले जाल्यार 50 तुमचे 50 तुमच्या बायलेचे, किंवा बायलेन जर 100 जोडले तिचे 50 तुझे 50, अशा रितीन तुमकां 12 ते 24 लाख मेळिल्ले भशेन जाले घरान एक्झॅम्शन. सो अशा रितीन म्हाका दिसता हो अर्थसंकल्प जो आसा हो सुटसुटीत आसा, सोंपो आसा आनी आपणावपा सारको आसा. म्हळ्यार आज कोणेच हाजेर दुविधा किंवा त्रास दिणो असं धरपाची सारकी गरज ना. आनी सोंपेपणी आपलो रिटर्न फायल करीत जर जाल्यार सुसेगादीन न्हिदूंक तुका एक हें घेवंक मेळटा, तुका जॅम घेवंक मेळटा. चैन की सास. चैन की सास. ओके सर, माझो तुमकां नेक्स्ट प्रश्न आसा. दर्या देगावेले जहाज येरादारीचो वांटो 12% मेरेन वाडोवपाचें लक्ष अर्थसंकल्पात आसा. सो MPT आनी आमचे जे इनलँड वॉटरवेज ह्या मळाक नॅशनल लॉजिस्टिक्सच्या दृश्टिकोनान हे सगळे कशें बसता? आमचें गोंय पळय आसा न्ही, सुपिल्लें गोंय, हाज्यो मेन 2 पळय लायफ लायन आसा ती मांडवी आनी जुवारी. दोनी हातूंतल्यान आमची उदकाचेर वचपी जहाजांची येरादारी चालूच आसता. आतां तुमी पळयलां आमचे आयन ओर ते बार्जीनी व्हरतात, मागीर आमचे नुस्तेमारी ट्रॉलर्स ते प्रत्येक जेटी वयल्यान मेन समुद्रा मेरेन वतात, परत हाडटात. तशें वाफोर चालू आसता, फेरीबोटी चालू आसता. सो आमच्या गोंयान इनलँड पळय वॉटरवेज आसा ते बरेच चालू आसा. पूण हें आमकां ट्रान्सपोर्टाक किंवा हाका म्हणजे आमच्या लोकल ट्रान्सपोर्टाक बरें आसा, पूण इंटर स्टेट करतलो जर जाल्यार कोस्टल पळय लॉजिस्टीक म्हणून सरकारान ह्या अर्थसंकल्पान पळय जें जाहीर केला ताजो फायदो घेवपाक जाता. देखीक तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार आतां कांडला पोर्टा वयल्यान जर आमी मार्मोगांव पोर्टाचेर हाडटले, किंवा मार्मोगांव पोर्टा वयल्यान कांडला किंवा मँगलोर व्हरतले, किंवा कारवार व्हरतले, किंवा सावथाक कोची व्हरतले, कित्याक हे सगळी रस्त्या वयल्यान रेल्वेंतल्यान व्हरच्या परस उदकांतल्यान जर व्हेली जाल्यार ती सवाई जाता, डायरेक्टी जाता आनी तातूंत हे कमी जाता, म्हणजे तोडफोड कमी जाता. तर अशी गोश्ट आशिल्ल्या कारणान म्हाका दिसता कोस्टल हें आसा पळय लॉजिस्टीक हाजो फायदो गोंयान खूब घेवपाक सारको आसा. आनी मेन म्हणजे कितें आसा, आज आमच्या गोंयान फार्मास्युटिकल्स पळय जे आसा ते तुमी खंयचीय एक हें घेया फॉरेन कंपनी आनी ताजी मॅन्युफॅक्चरींग युनीट गोंयान आसा, तर आमचे पळय हजारांनी कोटीची माल उलाढाल करतात आनी ते तांचे 95% प्रोडक्शन आसा ते एक्सपोर्टाक वता. तुमकां याद जातली कोविडा वेळार आमचे गोंयान ह्यो फार्मास्युटिकल चालू आशिल्ल्या कारणान सबंद जगाक फायदो जालो. आमच्यो पॅरासिटामॉल हांगा गोंयान जाल्ल्यो युरोपाक, एशियाक आनी इंडियेन सुद्दां सगळ्याक गेल्यो आनी तेन्ना ताजो फायदो सगळ्या जगाक जालो. तर ह्या दृश्टीन आमी जर पळयत जाल्यार तो एक्सपोर्ट म्हाका दिसता कोस्टल मॅनेजमेंट जर बरो जालो आनी कोस्टल जर ट्रान्सपोर्ट आमी डिवेलप केलो जाल्यार तातूंतल्यान करून आमचे हे पोर्टूय डिवेलप जातलो, पोर्टाकूय, आनी जे पळय आमचे लोकल मॅन्युफॅक्चरर आसा तांकां स्वस्तूय पडटले, कित्याक डायरेक्ट जातले न्ही हांगाच्यान. आनी ताका लागून थोडीशी पळय कितें ड्रेजिंग करपाक जाय, म्हणजे जाच्या वरवीं मागीर व्हडल्यो बोटी हांगा येवंक शकतल्यो, कित्याक सद्या तें शक्य ना. सद्या ट्रान्सशिपमेंट करचें पडटा म्हणून ते नावाशेवा किंवा चेन्नय वतात आनी ते ट्रान्सपोर्ट पळय मदलो आसता तो म्हारग पडटा तांकां. तेंच जर MPT कडेन जर मातशें ड्रेजिंग करीत जाल्यार हे लोकांकूय कळपाक जाय की बाबा आमच्या गोंयची जर उदरगत जातली जाल्यार थंय ड्रेजिंग करपाक आमी ओपोजिशन करपाक जायना. हें सगळें बऱ्या दृश्टीन बऱ्या हातून घडटा तेन्ना हें घडोवन दिवपाक जाय. आनी ओगीच एक करूंक जाय म्हणून ऑब्जेक्शनां करप हें समानी. तर ह्या सगळ्या दृश्टीन म्हाका दिसता की आमी जर कोस्टल लॉजिस्टिक्स जें आसा, ट्रान्सपोर्टेशन जें आसा तें जर वाडयत जाल्यार हें सगळ्यांकूच फायदेशीर पडटलें. मुळाव्या साधन सुविधां खातीर ह्या अर्थसंकल्पात व्हड प्रमाणात म्हटल्यारच 12.2 लाख कोटी खर्च जाल्ल्यान हाय स्पीड रेल्वे कॉरिडॉर विस्तारात आमी फाटीं उरचे न्हय हाची खात्री करपा खातीर गोंय सरकारान खंयच्या विशिश्ट जोडणी प्रकल्पाक प्राधान्य दिवपाची गरज आसा? आतां तुमी जर एक पळयत जाल्यार गोंय तशें फाटीं ना. आमच्या गोंयान कोंकण रेल्वे आसा, सावथ सेंट्रल रेल्वे आसा आनी आमकां कनेक्टिविटी खूब कडेन आसा. पूण फाटीं उरपा सारकें म्हणजे एकूच की आमचे कडेन डबल ट्रॅक ना आनी आमी डबल ट्रॅकाक करूंक जाय म्हणून ऑब्जेक्शन करतात.
तर हे करपा खातीर रेल्वे तयार आसा, रेल्वेचे इन्व्हेस्टमेंट येवपाक तयार आसा, पण आमी तांकां आनी तांचे कडेन जागोय आसा, तांच्याच जाग्यार करतले ते, आनी ते काय आनी कितें एडिशनल करचे ना. म्हणटकीच हें जेन्ना आसा तेन्ना तांकां आमी नेगेट करप, तांकां ऑपोज करप, हातून आमचीच हें जाता पळय. आतां तुमकां याद करपाक सांगता, बरेच पयलीं जेन्ना कोंकण रेल्वे गोंयांत येताली तेन्ना भयंकर कांड जालें की ऑब्जेक्शनां म्हणटा ती आखांताची जाली. आतां पळयत जाल्यार जे लोक ऑब्जेक्शन करताले तेच पयलीं लायनीक आसता थंय वचपाक फुडें, आनी त्याच लोकांनी आमकां अमके कडेन वचपाक जाय, आमकां वालंकिनी जाय आनी खंय जाय, अश्यो गोश्टी तांणी सुरू केल्ल्यो आसा. म्हणजे पयलीं तांकां फ्युचर हें दिसना, विजन ना, आनी आतां तांकां तें जाय आसता. दुसरी गोश्ट, आमकां सरकारान बऱ्यो म्हणजे वंदे भारताचे सारकें कनेक्शन दिलें. वंदे भारत आमच्या मुंबय कनेक्ट जाता, मँगलोर कनेक्ट जाता, तर ह्यो आनीकूय कनेक्ट करपाक जाता. पण कितें जालां, तुम्ही पळयता आसतले वंदे भारत वतना प्रत्येक फावट दुसऱ्या पॅरलल स्टेशनाचेर रावचें पडटा, कित्याक तेवटेच्यान दुसरी येता ती वचूं जाय, कित्याक आमचे कडेन पॅरलल ट्रॅक ना. तर हे खातीर आमी फुडार करूंक शकना, फुडें वचूंकय शकना. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें आसा, आमचे कडेन RR आसा फॅसिलिटी, म्हणजे रोल ऑन रोल ऑफ, म्हणजे ट्रक हाजेर चडटा तुज्या ट्रेनीचेर आनी ट्रकूच वता, म्हणजे तातूंत इंधनाचो फायदो जाता, तातूंत पोल्युशन कमी जाता आनी तातूंत फास्ट डिलिव्हरी जाता. तर हे सगळें करपाक तांणी केलें, हांगाच्यान सुरू सुद्दां केलें गोंयच्यान RR फॅसिलिटी, रोल इन एंड रोल ऑफ, रोल फॅसिलिटी. तर हें सगळें आसतना आमकां फाटीं उरता आमी, कित्याक तर आमचे कडेन डबल ट्रॅक ना. पण हो डबल ट्रॅक आमकां ह्या बजेटान दिल्लो आसतना आमी जर घेवंक शकले ना जाल्यार आमी फुडाराक मागीर कितें उत्तर दितले. तर म्हज्या कोतान हाजो फायदो आमी जरूर घेवचो, लोकांनी हें समजून घेवचें आनी फुडार पावपाक घालचें. द मिनिमम ऑल्टरनेट टॅक्स मॅट 14% ह्या फावट उणो केला अर्थसंकल्पात. सो आदल्या कराच्या तुळेंत ही कर सवलत मध्यम तशेंच व्हड उद्देजकांक कशा पद्दतीन म्हत्वाची थारतली सर? हें मॅट म्हणटा पळय तें खूब पयलीं जेन्ना पळय इन्कम टॅक्स एक्झेम्पशन आशिल्लें तेन्ना आयिल्लें मिनिमम ऑल्टरनेट टॅक्स, म्हणजे कितें तरी तुवें सरकाराक भरूंक जाय, ह्या खातीर तें मिनिमम ऑल्टरनेट टॅक्स म्हणून तो लायिल्लो. तो इल्लो करून फेज आवट जावपाचो आशिल्लो. फेज आवट केन्ना जातलो आशिल्लो तो, जेन्ना पळय एक्झेम्पशन लिमीट सोंपता, म्हणजे 5 वर्साचें किंवा 10 वर्साचें जें कितें आशिल्लें तें सोंपतकीर तें मॅट फेज आवट जावपाचें आशिल्लें. पण तें तेन्ना जाल्लें न कारणान हें उरिल्लें आनी ताजो एक हेंशें उरतालें, म्हणजे एडिशनल, म्हणजे सेस बी आमी कशें भरता तशें एक हें जातालें, एडिशनलशें जातालें. आतां तें सामकें कमी करून तांणी हाडलां आनी तें एक मिनिमल दवरलां आनी तें फुडाराक म्हाका दिसता तें काडूनय उडयतले ते. तर हें जर सगळें आमी जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हें आमच्या मध्यम वर्ग हें आसा, युनीट आसा, सूक्ष्म किंवा मध्यम, हांकां खूब बेनिफीट जातलें आनी तांकां फुडार पावल घालपाक बऱ्याक पडटलें. केंद्रीय अर्थसंकल्पात भारताची युवा शक्ती घटमूट करपा खातीर भर दिला, जाल्यार ह्या अर्थसंकल्पात नवी नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉस्पिटॅलिटी प्रस्तावित केल्या. ह्या फाटभुंयेर गोंय आपल्या थळाव्या कुशळ शिक्षीत तरणाट्यांक रोजगार दिवन गोंया भायर ना वचपा खातीर कशा पद्दतीन मार्ग काडूंक शकता सर? तुवें सांगलें की युवा शक्तीक हातूंत फुडार बरो जावचो म्हणून सरकारान तरतूद केल्या. ताचे बरोबर आनीकूय एक सांगता तुमकां, गर्ल चायल्ड किंवा बायलां खातीर बरी स्कीम हाडल्या. म्हणजे प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान तांच्या खातीर वर्किंग गर्ल्स हॉस्टेल किंवा स्टुडंट हॉस्टेल आसचें, कित्याक नाजाल्यार तांकां रावपाक आनी शिकपाक त्रास जाता. गोंय सारक्या जाग्यार ताची व्हडलीशी गरज लागना, कित्याक चड करून आमी नॉर्थ सावथ अशेंच येता आनी वता. पण तरी पूण जर तांकां दिसता की कोण पेडणेचो भुरगो केप्यां सारके थंय एक अवेलेबल आसा अमूक शिक्षण आनी थंय रावन शिकतलो, जाल्यार ताका सावथ गोवान जर एक हॉस्टेल आयलें किंवा नॉर्थ गोवान, कित्याक तांणी प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान एक हॉस्टेल येतलें म्हणून सांगलां, तर थंय रावन तांकां शिकूंक तांकां एक हें मेळटालें, मार्गदर्शन मेळटालें. तर ते बरोबर विविध अंगां तुका पळय खंयची हें आसा, इंट्रस्ट आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल स्कील ट्रेनींग म्हणटा पळय, तें तुका आवड जर आसत जाल्यार त्या आवडीनुसार तुवें जर काम करीत जाल्यार तूं प्रोग्रेस फास्ट करता, कित्याक तुका बेगीन आपणां येता ती स्कीम. पूण ती जर तुका आवडच ना जाल्यार तुका थंय वचून कांय फायदो नासता. पण
आतां कितें आसा, आतां इतली तरेचे स्किल्स आमकां जाय आसता. देखीक तुमकां पयलीं बेजीक सांगता, प्लंबींग आसता, इलेक्ट्रिकल आसता, कार्पेंट्री आसता, युटिलिटी मॅनेजमेंट आसता, मागीर मॅकॅनिकल लॅपटॉप रिपेर्स किंवा मोबायल रिपेर्स, असल्यो कितलेशेच विंगड क्षेत्रां आसा जी तूं प्रत्येक गांवांत सुद्दां तुवें जर सुरू केलीत जाल्यार तुका ताजो फायदो जावंक शकता आनी तूं तुजो चरितार्थ किंवा तुजें कॅरियर बिल्ड अप करूंक शकता. तर अशा दृश्टीन सरकारान विविध क्षेत्रांत ट्रेनींग मेळून भुरग्यांचें जांकां फुडार शिक्षण करपाचें ना तांकां स्कील ट्रेनींग करून तांकां फुडार बरें जावचो म्हणून तांणी ही स्कीम आपणायल्ली आसा आनी ताजे वरवीं लोकांकूय फायदो जातलो, सोसायटी वील बेनिफीट आनी देशाची प्रगती जातली. कित्याक कितें पळय चालू आसा तें बंद जर पडलें जाल्यार परत चालू करून फुडार बरो जावंक शकता. त्याच बरोबर दुसरी गोश्ट अशी आसा की आज आमी एक्सपोर्टींग हब म्हणून करूंक सोदता इंडिया, मॅन्युफॅक्चरींग हब म्हणून करूंक सोदता. सगळें करता पूण आमचें सगळ्यान पावर कितें आसा तर आमचो डेमोग्राफीक प्रोफायल आनी आमचो डेमोग्राफीक प्रोफायल म्हणजे कसो की आमची मॅनपावर आनी मॅनपावर जी आसा वी हॅव लार्जस्ट स्ट्रेंथ बिलो 29 टुडे आनी ते जर आमी ट्रेन करून वी कॅन इवन एक्सपोर्ट मॅनपावर टू द वर्ल्ड. आज जगाक आमची गरज आसा आनी त्या वरवीं जर आमी वाटचाल केली जाल्यार म्हाका दिसता आमचे भुरगे पळय आसा, तरणाटे आसा, तांकां फुडार बरो जावंक शकता, तांचें इन्कम जावंक शकता, तांचें कॅरियर जावंक शकता. सो सर, आता म्हाजो लास्ट प्रश्न तुमकां. सामान्य मनशाचो विचार केल्यार केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी मांडिल्ल्या ह्या अर्थसंकल्पाच्या परिणामां खातीर रिपोर्ट कार्ड पद्दतीन जर ग्रेडींग दिवपाची जाली जाल्यार तुमी तांकां खंयची ग्रेड दितले? पयली गोश्ट म्हणजे जर आमी ग्रेडींग करतले जाल्यार तिच्या हातान पळय जो पयसो येता तो कसो येता, एक म्हणजे GSTन येता आनी दुसरो थोडोसो इन्कम टॅक्स आनी हातूंतल्यान येता, बाकीचे एक्सायज बी येता. तर GSTंतल्यान येता म्हणटकीर संपूर्ण देशाक ताजे पयले क्रेडीट वता, कित्याक ते पयशे तिच्या हातान दिता आनी त्या वरवीं ती मोडूंक शकता आनी सगळ्याक फायदो ताजो करून दिवंक शकता. पण एक आसा की तिणें बजेट करता आसतना प्रत्येक क्षेत्राक तिणें लक्ष दिवन ताजेर काम केल्लें आसा, तांकां फंड अवेलेबल करून दिल्ले आसा आनी ताजें इम्प्लिमेंटेशन बरें जावचें आनी ताजे फायदो सगळ्या लोकांक जावचो हाजें परिपूर्ण तिणें एक विश्लेशण केल्लें आसा आनी त्या खातीर म्हाका दिसता तिका उंचेलो पावंडो फावो जाता आनी म्हाका दिसता धांतले तिका 8 किंवा 9 फावो जाता. अरे वा, ओके. सो केंद्रीय अर्थसंकल्पाचो गोंयाक कसो फायदो जातलो, राज्य सरकारान खंयच्या विशयाचेर लक्ष दिवपाक जाय, सर्वसामान्य नागरिकां खातीर हो अर्थसंकल्प कितें घेवन आयला, तशेंच वेगवेगळ्या उद्देगीक, तंत्रगिन्यान, शेतकी, युवा शक्ती आनी हेर बाबींच्या नदरेंतल्यान हो केंद्रीय अर्थसंकल्प कसो म्हत्वाचो आसा ताचे विशीं आयज आमी भासाभास केली. हो अर्थसंकल्प आमकां सविस्तार समजून सांगिल्ल्या खातीर आमी मांगिरीश पै रायकर सराचे उपकारी आसा. देव बरें करूं. सर, तुम्ही तुमचो मोलादीक वेळ पणजी आकाशवाणी केंद्राक दिलो म्हणून देव बरें करूं.